आझाद मैदानाचेर आंदोलनाक बसिल्ले सामाजिक कार्यकर्ते रमा काणकोणकार आणि कारापूर सरवणच्या ग्रामस्थांना आपलो पाठिंबा दाखोवपा खातीर काँग्रेसाचे मुखेली गिरीश चोडणकार आणि इतर नेत्यांनी आझाद मैदाना सुवातेर वचून तांची भेट घेतली. या वेळार गिरीश चोडणकार हांणी आंदोलनाच्या मागण्यांक काँग्रेसाचो पुराय आदार आसतलो आणि लोकांच्या न्याया खातीर पक्ष तांच्या वांगडा उभो रावतलो असो निर्धार उक्तायला. सगळ्यो ज्यो आमच्यो नागरीक आसात 122 दिसाचो रेकॉर्ड दिसता गोंयांत इतलें व्हडलें आंदोलन कंटिन्युअसली 122 दीस प्रोटेस्ट करप आपलो गांव राखपाक खंयच जालें नासतलें. आनी तरी आसतना आमचो गोंयचो सरकार कुड्डो आनी भेड्डो जाल्लो आसा. ना तांकां कितें दिसता ना तांकां कितें आयकोंक येता. आयज हांगा आमी आयल्यात रमा काणकोणकर हाणे सरकारा कडेन वेगळ्या वेगळ्या मागण्यांचेर तो झगडत आसा आनी तेजे नंतर ताणें प्रोटेस्ट हांगा एक स्टार्ट केलो. आझाद मैदान इज अ डेजिग्नेटेड प्रोटेस्ट प्लेस. हो डेजिग्नेटेड प्लेस ताका प्रोटेस्ट म्हणजे प्रत्येक स्टेटीनी व्हडल्या शहरांनी एक प्रोटेस्ट करपाक डेमोक्रेटीक कंट्रीक प्रोटेस्ट करपाक एक जागो आसता. आमी जर खंयी आंदोलन घेवन गेले जाल्यार ते म्हणटा ना तुमी आझाद मैदानाचेर वचून आंदोलन करा. आनी ह्या आंदोलन करपाक तेणी परमिशन मागलेली कारण पावस पडटा बायलां आसात. ते आसतनाय तेणी आपल्या शल्टराक कितें घातलें तें येवन सुद्दां म्युनिसिपालिटीन मोडून गेल्या. सो ह्या घटनेचो आमी निशेध करतात कारण ही डेमोक्रेसीची हत्या. एक डेमोक्रेटीक रायट आसा प्रत्येक सिटीजनाक प्रोटेस्ट करपाक आनी ते प्रोटेस्ट करपाक सुद्दां हे सरकार दिना. आमी पळयलां दिल्ली भुरग्यांक कशें करून बुलेट्स यूज केली तेणी. गोंयाकूय कशें करून आंदोलन करप्यांचेर केसीस घातल्यो आनीक आंदोलन करपाक चिड्डिताले. सो हेजो सगळो निशेध करतात. आनीक कारापूरकाराक आमी ऑलरेडी सपोर्ट करीत आसात. हांवें 2 इश्यू रेज केल्ले त्या खातीर तिलोदा कंपनीन म्हाका एक लेटरूय धाडलेलें आसा. आमी सगळीं लेटरां आमी फेस करपाक तयार आसा तांकां तांच्या सपोर्टाक. आनी आज कितें आमी उत्तरूय आमी आयज धाडून दिल्लें आसा तांकां. सो तेंचो आंदोलनाक आमचो पाठिंबो कंटिन्युअस आसा. आनी रमा काणकोणकरान जो एक डिमांड आमचे कडेन आसा ओपोजिशनाक की ओपोजिशनान सगळ्यांनी युनिटी करची, डिफेक्टरांक तिकेट दिवची न्ही, ह्यो जो डिमांड तेणी घातलेलो आसा त्या डिमांडाक आमी पूर्ण सपोर्ट आसा. आमी ते उलयतूय आसात आनी आमी एज अ काँग्रेस जो प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी आसा आमी सगळ्यो तर प्रयत्न करतले सगळ्या पार्ट्यांक एकठांय हाडपाक. ज्या हेचेर BJP जे डिवायड एंड रूल करता ते ह्या पावटी तांकां डिवायड एंड रूल आमी करपाक दिवचे ना. गोंयचे लोकूय तांकां करपाक दिवचे ना. बहुजन समाजाक आयज ते रस्त्यार हाडटात. आमी पयले आमच्यो ह्यो सगळ्यो आवयो भयणी 122 दीस कारापूरकार आमचो गांव वाचोवपाक सरकारा कडेन मागतात. आनी काय मागना ते फक्त आमचो आपलो गांव वाचोवपाक मागतात. पूण तांकां कांय सरकार उलोवपाकूच तयार ना. मिरा भागांकूय तेंच जालां. बहुजन समाजाक थंय प्रोटेस्ट करपाक रमा काणकोणकार जे इश्यू घेवन येयला परत सगळे बहुजन समाजाचे आनी बहुजन समाजाक प्रोटेस्ट करपाक सुद्दां हे दिनात. म्हणजे हो सरकार बहुजन समाजाचेर अत्याचार करता. रामाचो एक पॉयंट हांव आसतालो की 2200 जो 3200 जो STचो सब प्लॅन ट्रायबल सब प्लॅन जी स्टॅच्युरी प्रोविजन ही कोण भीक मागनात. गोंयचो ST जो आसा आदिवासी आमी जाका म्हणटात तो सरकारा कडेन भीक मागना. ते म्हणटा हो आमचो कायदेशीर कॉन्स्टिट्युशनान दिल्ले आमचे पयशे ते पयशे आमकां दियात नाल्यार पयशांचो हिशोब दियात. आमी तो डिमांड कितले फावटी रेज केल्लो आसा सरकारा कडेन. 3200 कोटीचो तांकां परते दियात ट्रायबलाक नाजाल्यार तांचो हिशोब दियात. सरकार तेजेर